नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आज सोशल ॲक्टिव्हिस्ट तसोच वीज खात्याचो अधिकारी काशिनाथ शेटयेचेर एका गांव गुंडान हल्लो केलो. असो हल्लो करप ह्या गोष्टीचो हांव निशेध करता आनी डॉक्टर प्रमोदाक सांगता दोतोर भिवपाची गरज आसा म्हणून. जो काशिनाथ शेटयो बाब गेली कितकी तरी वर्सां प्रत्येक गोष्ट म्हणजे इनलिगलिटी जी आसा पळय ती हायकोर्टान किंवा लोकांच्या नजरे समोर हाडून किंवा सरकाराक ती दखल घेवंक लावणारो एक मेव असो आमचो अधिकारी वीज खात्याचो तेजेर आयज हल्लो जावप म्हणजे खरें म्हणशें जाल्यार सरकाराचो निशेध करपाक जावो. हे सगळें जाता सरकाराचो कोणाक भंय उरलेलो ना, गृह खात्याचो कोणाक भंय उरलेलो ना. गेली 2 वर्सां तुमी पळया अशे भ्याड हल्ले खूब जाण जाल्ले आसा. तितून बाबडो आज काशिनाथ जालो तेजो देव बरो म्हणटा तेजो जीव वाटावलो आयज. खरें म्हणशें जाल्यार सरकारान तत्काळ कारवाई करून तो कोण गांव गुंड आसा आनी ताका कोणी प्रोत्साहन दिला तेजेरूय कारवाई जावपाक जाय. एखादें प्रकरण जेन्ना हायकोर्टान चालू आसतना सुद्दां अशे हल्ले जावपाक लागले जाल्यार सर्वसामान्य जनतेचो वाली कोण? काशिनाथ बाब, गोंयची जनता तशें आमी जे तुजे बरे मागपी आसा पळय सदां तुज्या फाटल्यान रावतले. कांयची काळजी करूं नाका आनी भिवपाची गरजूय ना. अशे भ्याड हल्ले करपी बरे हे मोजकेच आसा पण तुजे पाठीराखे ते असंख्य आसा. हे काशिनाथ बाबान लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.